Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy produced Goa State Topper for JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसतली की गोंयांत हो मिठाचो वेवसाय हो खूब पारंपारीक धंदो. तशेंच पणजे हांगासर पाटो हांगासर मीठ वेवसाय करपी खुबशे लोक आसा. हांगासर जे आमचे गोंयचे लोक आसा ते हांगासर मीठ काडटा. हो मिठाचो धंदो आसा तो ऑक्टोबरच्यान स्टार्ट जाता तो मे म्हयन्या पर्यंत. सो पावसा दिसांनी हो फूल बंद आसता, फक्त ऑक्टोबर टू मे म्हयन्या पर्यंत हो चालू आसता. पडटा एक एक वर्स पडना. पावस पडले म्हणटकीर सगळें काय हें जाता न्हू, पिड्यार जाता न्हू. मागीर तेन्ना आमचे धंदो मातशी हें जाता ते तेका लागून आमी कितें सांगूंक जायना. पावस 2-3 पडटा. तीन फावटी पडले. हय, अंदू बरें लुकसाण जालें. बरें लुकसाण जालें. हय, हांव खरें सांगता, म्हाका तसलें बोटींग नाका. अंदू बरें लुकसाण जालें म्हणटकीर बरें आमकांय पोट भरूंक जाय, तेकाय कितें जावंक जाय न्हू. तशे भाशेन आमी उलयता, तशीच आमी केन्ना वायट उलयता. बरोबर. ना. तुमी हांगा कितें मीठ व्हरपा आयला? मीठ व्हरपाक गेला. हय हय. सो तुमी हेच मीठ खाता काय ते मीठ खाता ते दुसरे आयोडीन, दुसरे ते केमिकल ते आयोडीन. पॅकेटां खायना तुमी? पॅकेटाचे खायना. कितें कितें म्हणून हेतून कितें आसा? लोकल न्हू. हय. हे हे बरें आयोडीनूच आहा हितून, पूण बरें नॅचरल. हे आतां अशी दोन 200 रुपीज किलो. 200 रुपया हे किलो न्हू दबो. आतां ते 250 जाला कित्याक आतां पावसान हे तेंचे गेले बाबडे. गेले गेले. हे फावटी पळय जाल्यार मीठ मातशें धाकटें दिसता, बारीक दिसता. सो कित्या खातीर दिसता? बारीक दिसता म्हणजे आतां पावस बीस पडटा न्हू, ताका लागून तेजेर मातसो इफेक्ट जाता. तांकां तें काडचें पडटा न्हू बेगीन बेगीन, ते तितलें सुकना आनी तितलें घट जायना आसतलें. आनी मातशी मिठाची रेटूय सद्या वाडटा. वाडत आसता, वर्सान वर्स मिठाच्यो रेट वाडत आसता. हांगा येयले जाल्यार मातशें ते ओरिजिनल रेटीन मेळटा आनी बाजारान जे गाडयो बिडयो घेवन येता पळय तेंची लातां ती बारीकशी आसा, कमी येता क्वॉन्टिटी. पण आता मिठाची रेट आहा ती 250 रुपये किलो आसा आनी जे सादे मीठ आसा रेड कलरचे ते 200 रुपये किलो, जे माडाक बी घालता ते. सो अशा तरेन जे पारंपारीक वेवसाय करता आमचे गोंयकार जे मिठाचो, तांकां सद्या पावसाक लागून फटको बसलो आसा. प्रुडंटा खातीर पाटो वयल्यान पणजेच्यान रुपेश रावत.